देव बरें करूं सगळ्यांक सगळ्यांच्या आयज ह्या रस्त्याच्या कामाची आमी सुरवात केल्ली आसा. आता तुमकां आमची झेडपी बी आमच्या मदीं पावल्ली आसा. मॅडम तुमचें बी वेलकम करता. चड वेळ घेनास वतूय लागलेलें आसा. रस्त्याक जेन्ना हे भाशेन ह्या रस्त्याचें कंडिशन जालें त्या वेळाचेर जे हांगचे स्थानीक जे लोक आसले ते वारंवार बाबाक एप्रोच जाताले आनी सांगताले की आमच्या रस्त्याची मातशें रस्तो पिड्यार जाल्लो आसा तो सारको करपाक जाय म्हणून. सो त्याच बरोबर बाबान हो प्रपोजल जो आसा तो फुडें गव्हर्मेंटाक घातलो. फुडें घातल्या उपरांत आमचे शैले जे आसा ते सदांच बाबाक सांगता बाबा आमचे केन्ना जातले केन्ना जातले. सो आयज ह्या रस्त्याचे आमी कामाची सुरवात आमचे नाल फोडून केल्लो आसा. त्या खातीर जे काम बाबान हे हातान घेवन जे रोखडेच पास करून जे हाडलेले आसात आनी तुमकां हो रस्तो आतां पळोवपाक मेळटा ताका सायड ड्रेन आसात थोडे पेवर्सचे आसात आनी हें काम तुमी बाबा सांगतलो तुमकां सदांच सांगता हें काम तुमचें तुमी फुड्यान रावन करून घेयात. सो त्या भाशेन तुमी हें काम ते फुड्यान रावन करून घेवचें. हांव चड वेळ घेयना. हांव आमचो बेतू बाब आसा ताका रिक्वेस्ट करता ह्या वेळार 2 उतरां उलोवची. आयज हांगा सगळे भाव भयणी जमलेले आसात तशेंच मिडिया आनी आमचो सांताक्रूज एम.एल.ए. बरो चडवतात बरी कामां करतात. 200 कोटीचो प्रोजेक्ट त्यांनी काम चालू आहा आनी ऑलरेडी 75% तेजे जाल्ले आसा. तेन्ना आमची एम.एल.ए. हो आमचो मोगाचो आसा. तसोच आमच्या मुखार आसा झेडपी कामतबाय, तसोच आमचो सरपंच चिमला आनी लोऊ हे सगळे आनी तुमी इथे जमलेले. सांगपाचें कांय ना 2 उतरां. आज बाबान बऱ्यापैकी कामां केल्ली आसा. वयता ते बाबाचें नांव जाता चिमलान बसता कामां चलता आनी ह्या फुडें करता. तशें जॉबूय तेणी खूब दिल्लें आसा कोणाक आनी घरान तेजे सदांच 24 तास ओपन. केन्ना कोणूय वचून कोणी आपली कितें आसा ते आपली फायत तेजी म्हणपाची आनी तेका खरें चडांत चड भोगता हांव बाबाक की तेणी आमचे अशी कामां केल्ली आसा आनी अशीच ताका आशिर्वाद लागतलो आनी फुडल्या 27 तो इलेक्ट जावन भरपूर मतांनी निवडून येतलो ही आशा बाळगता आनी म्हजे 2 शब्द पुरे करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बेतू बाब. त्याच प्रमाणे हांव आमचो ह्या गांवचो स्थानीक दया बाबाक रिक्वेस्ट करता 2 उतरां उलोवची. 1.5 वर्सां पयलीं आमचो सप्ताह आसलो आनी सप्ताहाक आमी आमच्या एम.एल.ए. रुजल बाबाक आपयल्लो. तेन्ना आमी ताका सांगलेलें आमच्या रस्त्याचें. तेन्ना आमकां तेणी उतर दिल्लें करुया म्हणून आनी आयज काम सुरवात जाता. देव बरें करूं म्हणटा. आनी ताज्या पेक्षा आनी एक नवो रस्तो बांदा वयल्यान जावपाचो आसा. तेन्ना त्या कामाचें सांगलेलें आमी तो रस्तो जाय जाल्यार आमकां आमच्या गांवांत खूब सुशेग जातलो. रातीस गाडयो इतक्यो फास्ट चलयता आवाजार आमकां दिसाचे रातचे न्हिदोंक मेळना. रस्तो क्रॉस करपाक मेळना. रस्त्याक कडेक चलतले जाल्यार भियोन चलचें पडटा. इतक्यो गाडयो फास्ट चलता. आतां तो रस्तो करपाक सुरवात केला. तो रस्तो जालो म्हणटकूच आमकां एकदम बरें आनी कंप्लीट जालो म्हणटकूच आमी ह्या गांवचे लोक बाबाचो मोठो सत्कार करतले अशें हांव सांगता. आमच्या मध्ये आसा आमचो लोहू बाब ताका रिक्वेस्ट करता ह्या वेळार 2 उतरां उलोवची. मारुती रायाक नमन करून आनी आयज तुमच्या किल्ला वाडान आयज हें रस्त्याचें काम बाबान चालू केल्लें आसा. धडाडीचो आमदार खुबशीं कामां ताणें सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन घेतलेलीं आसा. आमी ताका बरो हें हेल्प करून आनी तेणें आमकां एकामेकाक हेल्प करून बरें कामां ही आमची आनीक फुडें व्हरूंक जाय. इलेक्शन रोखडें आहा म्हणटा पळोवया केन्ना जाता तें. म्हणल्यार आमी जाता तितकें आमी आमचो प्रयत्न करून कितें आमची ग्रिवेन्सीस कितें कामां आहा ती करून घेवया. एम.एल.ए. धडाडीचो, जिल्लाबाई गौरी तेंय धडाडीचें, आमचो सरपंच चिमला वाठाराचो धडाडीचो. तशेंच तुमी स्थानीक एकामेकाक आमी सहकार्य करून बाबा कडसून कामां करून घेवया आनी देव बरें करूं म्हणटा. रिक्वेस्ट करता ह्या गांवचो सरपंच संदेश बाबाक ह्या वेळार तुजे मनांतलीं उतरां उलोवची. सगळ्यांक नमस्कार. आयज वॉर्ड नंबर 10 हांगा आमी हॉट मिक्सिंग हो रोड घेतलेलो आसा आमच्या आमदारान.
आनी आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे गौरी तशेंच म्हजो मित्र लो हुबले बेतू दयानंद आनी आमचो आमदाराचो PA आनंद आनी तुमी सगळे आयज जो बाबान जी कामां घेतलेली आसा तुमी पळयता आसतले की कंटिन्यू आयज बाबा वयता थंय फावंडेशन स्टोन घालता ओपनिंग करता कित्याक आमी फाटल्या दिसांनीच 2 दीस पयलीं आमी हांगा रिटेनिंग हॉलाचो घातलेलो मागीर आमच्या चिंबलकन देवळाचोय घातलेलो आसा जायती शिरेतूय आमी कामां घेतलेली आसा आयज बाबान हांगा वॉर्ड नंबर 10 हॉट मिक्स तशें ड्रेनेजी घेतलेली आसा हांव बाबाक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा की वडांनी बाबा आयज काम करता आसता बारीक जावं मोठी जावं आयज बाबान जी सांगलेली आहा ती बाबा कामां केलेली आसा अशें न्हय की बाबा आमकां इग्नोर करना कोणाकूय कॉलेज स्पोर्ट्सान जाल्यार बाबा स्पोर्ट्सान आमकां हय म्हणटा केन्नाच ना म्हणून आमच्या भुरग्यांकूय घेवन फुडें वयता महिलांकूय घेवन फुडें वयता असोच बाबाचो आशिर्वाद आसूं दी आमचेर आनी जी फुडली कामां आहा ती चिंतला ती पूर्ण जावची जी तुज्या 10 वरांनी जी कामां घेतलेली आसा ती तितके बेगान करून घेवची बाबा कडेन म्हाका रिक्वेस्ट करता आनी म्हाजी 2000 सोंपयता देव बरें करूं सरपंच तशीच मॅडम गौरी मॅडम आमच्या मदीं आसा ताका रिक्वेस्ट करता ह्या वेळार 2 उतरां उलोवपाक सगळ्यांक नमस्कार लेट जालो सॉरी हांगा उपस्थित सगळ्यांची परत नांवां घेना सगळ्यांनी घेतलेली आसा हांगा उपस्थित आमचे आमदार बाबा तशेंच ह्या गांवचे सरपंच आनी हांगासरले जमिल्ले सगळे लोक तुमी आमकां खबर आसा सगळ्यांनी म्हटलेलेच आसा की हांगा ह्या गांवान न्ही अख्ख्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामाचो सारको नेट लागलेलो आसा बाबान जी उतरां आमकां जी सांगिल्ली पयलीं की हें जातलें तें जातलें करतलो ती आतां प्रत्यक्षान कामां हातान घेतलेली आसा आनी आयज आमी पळयता की आमी हांगा ह्या रस्त्याचो जो पार्ट नंबर 10 वॉर्ड नंबर 10 आसा थंय आमी रस्त्याचें काम सुरू केल्लें आसा म्हाका अपेक्षा आसा की बाबा ह्यान फुडें बी अशीच कामां आमी जे ग्रिवन्सीस घेवन वता पळय सगळे ते सदां करतलोच म्हणटा केन्नाच ताणें आयज पर्यंत आमकां कोणाकूच ना म्हणूंक ना आनी आतां ती सगळी कामां जी हें जाल्ली लायनअप आशिल्ली ती सगळी आतां ताणें अक्षरशः फिल्डार येवन ती पूर्ण करपाचो ध्यासूच धरला म्हणून हांव बाबाक सांगता की म्हाका म्हणपाचें आसा की थँक्यू व्हेरी मच की कारण आमी सगळ्यांनी आतां लवून जशें म्हटलें की गांवचो सरपंच आसा हांव ZP आसा हांगा ट्रिपल इंजीन सरकार जाल्लें आसा आमच्या मदींच सो आमी तिगाय जाणां एकामेका कडेन ट्युनिंग करून हें काम सगळें फुडें व्हरतलीं आनी गांवच्या उदरगती खातीर वावरतलीं हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां देव बरें करूं थँक्यू देव बरें करूं मॅडम सांगला त्या प्रमाणे खरेंच तुमचो सपोर्ट आमच्या आमदाराक जाय तेजी खूब इच्छा आसा आणि अशी इच्छा आसा तो कोणूय जर तेच्या घरा कडेन गेलो आनी ताका सांगलें अमकेंच काम आसा बाबा तें करूंक जाय म्हणून ताका तो केन्ना ना म्हणटलो ना तें प्रत्यक्षान तें तुजें काम आपण करून दितलोच म्हणून सांगता तो आनी असो तेच्या घरान येयल्ल्या मनशाक फूलफील ताका रिस्पॉन्स लोकांक सगळ्यांक मेळटा सो देवाचो आशिर्वाद तुमचो सपोर्ट त्या बाबाचेर सदां आसतलो अशी आस बाळगिता कामां घडोवन हाडप हे खूब कठीण गजाल जावन आसा कित्याक तुमकां खबर आसा तुमी बी रिप्रेझेंटेटिव्ह जावन आसा कितें कसलें काम घेतलें जाल्यार ताका खुबशे फॉर्मेलिटी आसता आनी त्यो फॉर्मेलिटी अश्यो सादेपणान जायना ताका खुबशी मेहनत करची पडटा आनी तें काम करून घेवपाकूय त्या मनशाच्या आंगान गूण आसचे पडटा सो हे असले काम करून घेवपाचे गूण प्रत्यक्षात बाबाच्या आंगान आसा तो ल्हान आसूं व्हडलो आसूं त्या प्रमाणे तांचे कडेन तो उलोवप करून जावं तो CM आसूं जावं इंजिनियर आसूं ते उलोवप करून त्या मनशा कडसून ते आपलें काम करून घेता हो व्हडलो तेजो एक तुमच्या अभिमानाची गजाल जावन आसा सो बाबान ज्या प्रमाणे ह्या कॉन्स्टिट्युशन कामां केल्लीं आसा बाकीच्या कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा तुजीच कशी कामां जाता काय म्हणून सो ते गूण तेज्या आंगान आसा म्हणून ही कामां आमकां सगळ्यांक पळोवंक मेळटा सो ह्या वेळार हांव बाबाक रिक्वेस्ट करता की तुवें हांगासर तुजे मनांतले विचार हांगा मांडचे देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक आयज आमी किल्ला वाडान येयलेले आहा मारुती टेंपलाच्या नांवान सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनीक आमच्या मदीं आहा आमचे गौरी जिल्हा मेंबर तसोच आमचो सरपंच संदेश गांवचो तो बरी कामां करता ही सगळी आमचो लोव स्पेशली येयलेलो आहा मेर्शेसान ताकाय गांवचे खूब पडलेले आहा आनी ताकाय जाय अशीं कामां जातात आनी ताकाय खूब लायक जाता म्हणून समोन येता तसो आमच्या मदीं आहा बेंतू तसो आमचो राजेश आमचो दया आमचो तशेंच आमचे सगळीं भाव भयणां आमचे राधिका अशीं सगळीं हिंगा भाव भयणां तांकां हांव चड थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणी टायम काडून हिंगासर येयल्या म्हणून आनी ती सकाळीसान हिंगा उबी आसली आनी तांकां इतली उबी धरपाक म्हाकाय बरें दिसना ताका हांवें म्हणल्यार आतां करया कॉमेंट्स म्हणून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी हें काम आमच्या दयान सांगला त्या हिसपान एक दीस हांव हिंगासर येयलोलो वर्धापनाक गेलो त्या दिसा तेणी म्हाका कडेन मागलें 2 फावट तेणी मागलेलें म्हाका कडेन आनी हें म्हाज्या मनान आसलें करपाकूच आनी कित्याक हो न्हू रस्तो मातसो नॅरो आहा आनी ह्या सायड ड्रेनेजी आहा न्हू
ही ड्रेनेजी मातश्यो मोडलेली आहा आनी ड्रेनेजी तर दाट घालीत मोठे फातराचे घालीत जाल्यार गाडी पासून वयता पळय तशें केलें जाल्यार हो रस्तो मातसो 1 मिटर तरी आनीक रुंद जातलो आनी ह्या वाड्याक मातशें बऱ्याक पडटलें. येत्या टर्नार पासून हांवें चिंतलां मातशें हिंगा कितें जाता हिंगा पेवर वचना हॉटमिक्साचो आनी हॉटमिक्साचो पेवर वचना आनी हिंगा हॉटमिक्स करूंक मेळना. हांव ट्राय करतलो जाता इल्लो हॉटमिक्स हिंगा हाडपाक ट्राय करता. हिंगा कित्याक हिंगा टर्नार आमकां मेळना हाडपाक. गेले पाटी तशेंच जाल्ले. हे पाट आमी पेपर बा घालून वयल्यान फातरीच्या वयल्यान हाडून कोता पळय तशें करूंक कोता. आनी पयले कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागलाय हे ड्रेनेजी पयले सारक्यो करच्यो आनी कशेंय न्हू कांयच्या काय न्हू लेवल सारक्यो रोडाच्या बराबर आसूंक जाय. मागीर हे पेपर जातात मागीर रस्तो तेणें करूं दी आनी तुमी मातशी सगळीं गांवची भाव भयणां हिंगा मातशी फुड्यान रावन तुमकां जाय तशें करून घ्या. तुमच्या दारांची एक पाट दारांनी भोंवडी घेता ते पासून बंद करपाक मातशें उंच जाय जाल्यार उंच करा. तुमकां जाय तशें कामां करून घ्या आनी अशें काम करपाक की फुडें उरोंक जाय 10 वर्सां तरी. कित्याक म्हाका जाय हो हॉटमिक्स जाल्लो बट ट्राय करता आमची पेपर हाडपाक. पेपर येयलो न्हू जाल्यार हो रस्तो तुमचो एक 20 वर्सां तरी कांय जावचो ना. हांव ट्राय करता भाई सायडीच्यान थिंगासर जाता इतलें वाडोवपाक त्या कॉर्नराक. आमकां एक कॉन्ट्रॅक्टरूय बरो मेवलेलो आहा. अल्लाबाद फोन तो पडला आनी तोय केन्ना फाटीं सरना अशें हें करपाक. म्हणजे किटकिटो कसो न्हू तो केन्नाय काम सांगलें जाल्यार करता. आपणाचें एक्स्ट्रा पासून काम करता तो. ताका लागून एक बरो कॉन्ट्रॅक्टर मेवला. तशेंच आतां आमच्या दयान पळय सांगलें तो रस्तो करता म्हणून आतां आमी इंदिरा नगरांतल्यान शॉर्टकट तो रस्तो सारको मेर्शे भायर सरला. तोय रस्तो आमी घेतलेलो आहा करपाक. ताकाय ऑलरेडी थिंगासर माती बाग घालून थिंगा ऑलरेडी केलेलो आहा. खूब तेंप जालो तो रस्तो तेन्ना खूब तेंप नासलो आनी खुबश्या गांवच्या भावांनी म्हाज्या फुड्यान येवन मागला ह्या गांवच्या वाड्यांनी आनी सदांच हांव चिंतालो करतलो म्हणून. आनी म्हाका एक पयलो एक चान्स संदी मेवली तें करपाक आनी ते इंजिनियरा कडेन हांव उलयलो आनी तो रस्तो हांवें तो सारको व्हरून करपाक केला. आनी एक पाट तो रस्तो जाल्यार तुमकां सगळ्यांक बऱ्याक पडटली. ती सायडच्यानूच तुमच्यान वचूं जाता. आनी केन्नाय कितें काम आलें तुमी म्हाका सांगची. कित्याक आमच्या मदीं सरपंच आहा तशेंच जिल्लाय आहा आनी बऱ्यांतले बरे हिंगासर आमचे राधिका आहा तेय बरे भावता. आमगेर बाय येता केन्नाय गांवचे तुमचे सांगपाक. ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा फुडें सरता म्हणून. शैलेजा म्हणटा आमगेरच आसता. केन्नाय तुमची कामाय करून घेवची. कोणाची हिंगासर घरां म्हाका हेजी न्हंयाची आहा कोणाक पळय अटल आसराची स्किमी बा जायो तेय म्हाकाय सांगा. कित्याक अशें बेगीन करून घेवया. कोणाचें बरें जावं दी आनी दुसरें आनी कितें काम आयल्यार पण सांगा. तुमकां सगळ्यांक हिंगा येयल्या म्हणून तुमकां चडान चड देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं बाबा. वेळ काडून हांगा येयलो आनी आमचें फंक्शन सोंपयलें त्या खातीर चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच मॅडम तुकाय बी थँक्यू म्हणटा. कित्याक टायम चड इम्पॉर्टंट आसा सो तुमी टायम दिवन हांगासर तुमी प्रेजेंट जाली त्या खातीर तुकाय चडान चड देव बरें करूं. तसो आमचो गांवचो सरपंच संदेश बाब तुकाय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ल्हव बाब आमचो मेरशे तुवें टायम काडून हांगा येयलो फंक्शनाक देव बरें करूं. हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें ल्हानशें फंक्शन आमी हांगा ऑर्गनायज केलें तें सोंपलें अशें जाहीर केलें. देव बरें करूं. पावडर सर तुम्ही आज फाउंडेशन स्टोन घातला. एस्टिमेटेड बजेट कॉस्ट कितको आहे तो? इंजिनियर आहे त्यांचे कामगार आहे त्याला सांगितलं कॉन्ट्रॅक्टर सांग
सर आज फाउंडेशन स्टोन घातला तुमी रोडाक लागून सो हेजो एस्टिमेटेड बजेट कॉस्ट कितको पळय हो न्हू आमच्या किल्लावाडा वाड्यार हो नॅरो रोड आहा न्हू आनी कितें जालां हिंगा न्हू पेवर भितर सरना हो न्हू अबावट 19 लॅक्साक हो पास जाल्लो आहा आनी आमचो आल्ला कॉन्ट्रॅक्टर ताका पडलेलो आहा आनी हिंगा सर आमी ड्रेनेजी आतां पयलीं स्टार्ट करपाक केल्या आनी ड्रेनेजी करतूच मागीर आमी हेका हें करतले फूल ग्राउट करतले आनीक 50 वाट जातकूच आनी जर तर पेवर हिंगा येता आतां आमी चिंतला तो ट्राय करपाक पेपर हाडपाक भितर तो तर जालो जाल्यार हिंगा हॉट मिक्स तर जायत न्हू जाल्यार ह्या लोकांक तुका हांगा एटलीस्ट 15 ते 20 वर्सां एका रोडाक केन्नाच प्रॉब्लम जावचें ना अनलेस आमीच पडीत जाल्यार केन्ना PWD इलेक्ट्रिसिटी नाल्यार 20 वर्सां त्या रोडाक कांय जावपाक न्हय जालें आमचें आमी ट्राय करतले जाता इतल्या भाशेन हो रस्तो ताका हॉट मिक्स करपाक आतां प्री मॉन्सून ऑलरेडी स्टार्ट जाला थोड्या दिसांनी मॉन्सून स्टार्ट जावपाच्या कामाक अडथळो येतो ना आतां कितें आतां आमी सद्याक आमी आतां पेवराचें काम करता आमचे हेजे पेवर न्हू आमचे ड्रेनेज आनी ताका मोठी स्लॅब घालतले ट्राक पासून गेलो जाल्यार फुटना पळय तशें आनी एक पाट ते घातले न्हू आनी मागीर एक बरो एक दीस पळोवपाचो आनी त्या दिसा मागीर ताका फूल ग्राउट करपाचो